जशे दीस चवथी उपरांत फुडें वता तशे दसरो लागीं येवपाक लागला. दसरो हें विजयाचें प्रतीक. ताका विजयादशमी म्हणटा. श्रीरामान रावणाचेर विजय मेळयल्या उपरांत जे सेलेब्रेशन हें आमी दसऱ्याक करतात ताची याद म्हणून सगळे हिंदू धर्म. राम हो आमच्या सगळ्या पुराणांतलो एक आदर्श पुरुश. राम राज्य म्हणजे रामान जें चलयलें तें रामराज्य. रामराज्य म्हणजे एखादें प्रशासन, एखादें सरकार, एखादें एडमिनिस्ट्रेशन हें कशें आसूंक जाय ताचें उदाहरण दिता आसतना राज्याचें आमी सदांच उदाहरण दिता. अशें म्हणटा की कांय जाण सांगता नेटान राजकारणी की गोंयांतय रामराज्य सुरू आसा. आतां गोंयांत रामराज्य सुरू आसा काय कितें सुरू आसा हें लोकांनी ठरोवपाचें. हें सांगून जायना. प्रत्येक जाण आपलें जें कशें बरें आसा आनी तें कशें ग्लोरिफाय करूंक मेळटा तें करता. पूण एक गजाल त्या सगळ्या हातूंतल्यान एक स्पश्ट जाली की दसरो येवचे पयलीं रामान रावणाचेर विजय मेळोवचे पयलीं गोंयांत एका रामाक बेदम मारण जाता. ती सुद्दां राज्य वाचोवपाच्या सगळ्या ताच्या प्रयत्नाक लागून. रामान काणकोणकारान तसो गुन्नो कांय करूं नाशिल्लो. ताणें फक्त गोंय वाचोवपा खातीर आवाज उठयल्लो. आपलो गांव वाचोवपा खातीर आनी आपलो परिसर वाचोवपा खातीर रामा काणकोणकार उबो रावल्लो. पण खुबशे जाण जे सत्तेच्या लागीं आसा तांकां रामान जो प्रयत्न केल्लो तो कोणाक आवडूना. रामान जो सतत आवाज उठयता तो ह्या लोकांक आवडना. ताणें रामाक ह्या पयलीं 2-3 वेळा मारहाण करपाचो यत्न केलो, ताचेर दबाव हाडपाचो यत्न केलो, ताचेर गुंड सोडपाचो यत्न केलो. पूण राम बदलो ना. राम आपल्या मोखी कडेन, आपल्या उद्दिश्टा कडेन ठाम रावलो आनी विरोध करत रावलो. खरेंच जर आमच्या गोंयांत रामराज्य येवपाक जाय, राम हो आदर्श, राम हो एक बरो पती, राम हो एक बरो भाव, राम हो बरो भुरगो, राम हो बरो राजा. रामान जी प्रिंसिपल्स, जी आमी तत्वां म्हणटा, जी घालून दिल्ली ती आजूय इतले वर्सां उपरांत ती सगळे मानता. रामाक आमी सगळे देव मानता. रामा सारके आमी जावपाक सोदता. पूण राम जर एखादो जावपाक सोदता जाल्यार ताका राम जावपाक दिवपाक जाय. त्या रामाक जाहीर रित्या मारहाण जावंक जायना.